गांवडोंगरी हांगाच्या सरकारी शाळेच्या भुरग्यांनी आज वर्गाचेर बहिष्कार घातलो। डिटेल माहिती अशी की जिंतावाडी हांगा एक टिचर शिकयताले गेली कितलेक वर्सां आनी पालकांचें अशें म्हणणें आसा की जेन्ना शाळेची परिस्थिती बिकट जाल्ली, शाळेंत भुरगीं नाशिल्लीं, तेन्ना ह्याच बाईन हांगची सगळीं भुरग्यांक एकठांय करून ह्या शाळेक पुनर्जीवन दिल्लें। पालकांचें अशें म्हणण्याक अचानक तिका जो बदलेचो आदेश येयलो आनी बदलेचो आदेश येवन ती कित्याक थंयच्यान वचपाचें, तेंचें अशें म्हणणें आसा की ही बदलेचो आदेश रद्द करचो आनी हीच बाईन तेंच्या भुरग्यांक शिकोवचें। जो पर्यंत हो बदलेचो आदेश रद्द जावपा ना तो पर्यंत त्या भुरग्यांक शाळेंत धाडचें ना असो ह्या पालकांनी निर्णय घेतला। कितें जालें तुम भुरग्यांक भुरगीं कित्याक वचना स्कुलाक? आमी आयज आमचे शाळेचे टिचर सुकांती हेळी ताका ट्रान्सफर मारला म्हणून आमी हांगा जमल्या। ती ट्रान्सफर जे आसा ते आमी कॅन्सल जाय, आमकां ती टिचर आमकां जाय म्हणून आमी हांगा बहिष्कार शाळेचेर बहिष्कार घेतला भुरग्यांक। भुरगीं वचपा रेडी ना न्ही शाळेक? आमी भुरग्यांक आमी हें केलां हाडयलां तांकां, आमी धाडलां तेंकां। आमी सगळ्यां भुरगीं आमकां क्वेश्चन करता की आमची टिचर वचपाची काय म्हणून। ते आमी तेमकां आन्सर आमचे कडेन ते आन्सर ना, ते कित्याक वचपाची काय म्हणून ते आमकां भुरगीं विचारता। ते आमी तेमकां आन्सर दिवपाक शकना, तर आमी ते स्वता आमी सगळे पेरंट्सांनी डिसिजन उलोवन डिसिजन घेतलें की आमी शाळेचे बहिष्कार घालया। म्हणजे जो पर्यंत बदली कॅन्सल करपा तो पर्यंत बहिष्कार आसतलो। बरें, आतां खंय खंय कितें लेटर कम्युनिकेशन केलां? आमी एक कॉपी आमी RO दिला, रिटर्निंग ऑफिसर इलेक्शनात, आनी एक आमी पुलीस स्टेशन दिला, काणकोण पुलीस स्टेशन, आनी एक आमी ADIक आमी पर्सनली फोन करून सांगला की आमी शाळेचे आमी भुरग्यांक धाडपाना, आमी बहिष्कार घालतलो। टिचरीक बदली ट्रान्सफर केलें। ADI केन्ना सांगलें? ADIक आमी शेनवारा हांवें पर्सनली फोन केला आनी काल ताका आमी शेनवाराक बंद आसलें ADI, हांव गेल्लो आनी आयतार म्हणटा त्या दिसा पर्सनली फोन केल्लो ताका शेनवारा अशें आसा म्हणून आमचें। आनी काल हांवें आमी सगळे पेरंट्सां लेटर आनी प्लस सगळे पेरंट्सां सिग्नेचर घेवन तुका WhatsApp थ्रू फॉरवर्ड केलें। पावला ताका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा, तरी पूण ADI बी अजून कोण पावना न्ही? आतां जवळ 10 जावपा आयले अजून कोण पावना। आतां आमी एक लेटर आमी टायप ते पेरंट्सांनी सिग्नेचर घेतला, त्यात आमी आतां दितले वचून लेखी सबमीट करतले, पूण ऑलरेडी आमी ते पळयल्ले आसा। ओके, आमकां टिचर इतल्याच खातीर जाय, एक टायम ही शाळा बंद पडपाच्या वाटेर आसली। जेन्ना 2016 ते 17 ह्या मजगतीत 7 ते 8 भुरगीं ह्या स्कुलांत शिकतालीं, त्या वेळाचेर शाळा बंद पडपाच्या परिस्थिती जाल्ली। त्याच शाळेक पुनर्जीवन करपाचें काम जें आसा न्हू, त्या सुकांती वेळीप ह्या टिचरीन केल्ले कडेन आसा। आनी आज ही शाळा खंय तरी प्रोग्रेसाच्या वाटेर, डेव्हलपमेंटाच्या वाटेर ही शाळा गेल्ले कडेन आसा। आनी अशे वेळाचेर ह्या टिचरीक बदली मारपाचें काम जें आसा न्हू, कोणी तरी केल्लें आसा। तें आमकां कोणीन केलां कांय खबर ना, पूण आमगेलें फक्त इतलेंच म्हणणें की तिगेली ट्रान्सफर जी आसा न्ही, फक्त ती जो पर्यंत कॅन्सल जायना तो पर्यंत आमी शाळेचेर बहिष्कार घातले। आनी आमी सरकारा पर्यंत सुद्दां ही मेसेज पावयता की 24 तासां भितर जर ही ट्रान्सफर कॅन्सल जर जावं ना जाल्यार आमी CMाक सांगपाक सोदता की CM आमकां सदांच म्हणटा की भिवपाची गरज ना म्हणटा, पूण आमी CMाचेर विश्वास दवरता आनी CMाक सांगता की ही जी ट्रान्सफर आहा ती ताबडतोब 24 तासांच्या भितर कॅन्सल करची आनी आमकां ह्या पेरंट्सांक, ह्या भुरग्यांक ह्या शाळे खातीर न्याय तेणी दिवचो। आनी जर बंद करूं ना जाल्यार आमी ही बहिष्कार हो कायमचो आसतलो आमगेलो। कितें कारण कितें ट्रान्सफर करपाक? ना तशें कारण आमकां कांय कळना, तेंच कारण आमकां कळपाक जाय न्ही। कारण आमकां तिथं कांयच खबर ना, ते आमी कारण कळपा खातीर आमी ते आतां आमी बहिष्कार घालता आनी आमी ते ADIक कळयलां। सध्या ZPची इलेक्शन जाता, राजकीय बी कितें आसपाक शकता अशें दिसता तुमकां? आसूं शकता नासूं शकता, तेजेर आमी कांय उलोवपाक शकना। फक्त आमगेलें एकूच ठाम मत की ट्रान्सफर ही कॅन्सल करपाक जाय, नाल्यार आमगेलो शाळेचेर हो बहिष्कार चालू आसतलो। कांय बाबतींत ना, आमच्या भुरग्यांचें फ्युचर, आमचे भुरगे फुडें वचपाक जाय हें आमी ठरयलां। ताका लागून ती जी आमकां टिचर जाय आमच्या सगळ्या पेरंट्सांक, म्हणून आमी हें घेवन आतां बहिष्कार घालपाक सडनली ऐन टायमाचेर जालें, कित्याक ह्या म्हयन्याक 2 म्हयने आतां एक्टिविटी खूब चलता। आमचें गॅदरींग 24 तारखेक गॅदरींग ठरयलें आसा, फाल्यां पिकनीक आसा, वेगवेगळी एक्टिविटी चलता आनी अशा टायमाचेर तिका ट्रान्सफर आसा। रिपीट आमची टिचर आसती आमगे स्कुला खातीर बरेंच हें चलता, म्हळ्यार आमगे स्कूल मुखार चलता बरें, भुरग्यांक एक एक्टिविटी घेता आनी ती बरी अशी भुरग्यांक शिकयता। भुरग्यांक तेंचो लाड लागलो आसा, आमगे भुरगीं सांगता की
आमकां टिचर हीच जाय, आमकां बरी शिकयत म्हण इतलेंच. आनी तिचेर ट्रान्सफर आसता मातशें हांगा दवरचो, आमकां जाय ती आमगे स्कूल प्रोग्रेस जातालें.